जालें व्हिडिओ एंडींग घेवपायला. ओके, आयज केलें क्रॅप रवा फ्राय. सारकी सिंपल क्विक रेसिपी, बऱ्यो लागताय. तुमी ट्राय कोराय चोय आनी लायक कोराय, शेअर कोराय आनी म्हाका मुखार असो हेल्प कोराय. थँक्यू सगळ्यांक तुमकां वन एंड ऑल. ओके, till then bye, take care, love you, see you in my next vlog. Okay, bye. आयज हांव कोत्ता क्रॅप रवा फ्राय. ओके, हांवें क्रॅप बऱ्यो क्लीन केले आनी अशें करून हाफ केले आनी हे दोंग सुद्दां दवरले. तुमकां जाय जाल्यार ट्रीम कोराय, आख्यो जाल्यार आख्यो दवराय. बट तेज ऑयल शेल आहा तें काडा. ओके, अशें करून केले, अशें करून फूल दवरूं जाताय. हांवें अशें करून केले आनी रवा घेयला आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट हांव यूज कोत्तलें. हल्दी पावडर, कोरिएंडर पावडर, रेड चिली पावडर, गरम मसाला. ओके, आनी सॉल्ट, थोडीशी सॉल्ट घालता, स्प्रिंकल करता. टर्मरीक पावडर, येलो पावडर तुमगे क्वॉन्टिटी चोयन तुम घालपाचें. कोरिएंडर पावडर, रेड चिली पावडर, कश्मीरी चिली पावडर ता कितू स्पायसी जाय ते चोयन घालाय. तशें गरम मसाला आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट टीस्पून आनी हो एक लिंबू ज्यूस घातले. भिंडा सोला उदो देखून घालपा जाता. भिंडा सोला आतां हांवें बरें मिक्स करून घेता. 15 मिनट्स अशें दवरतलें. कोरिएंडर आहल्यार कोरिएंडर घालूं जाता. ओके, आनी गार्निशींग तिगो कोरिएंडर यूज करपाची. हें आतां बरें कालयता आनी दवरता. चोय अशें करून बरो मसाला आतां 15 मिनटी दवरल्यार पुरो. भिंडा सोला न्हू उदक घालपा जाता. तें बरें फुगोंक दवरपाचें आनी मागीर तें ज्यूस काडपाचो. भिंडा सोला रोस काडून घालपाचो, म्हणजे हातीनूच मोडून. ओके, हिंग आतां फ्रायींग पॅन दवरलां, बरें गरम कोत्तें, मागीर ऑयल घालपाची. आतां हांव घालता ऑयल. आतां हांकां रवा लायता कुल्ल्या मॅरिनेट जालें त्यो अशें करून. तें जालें मगे रवा लायन. आतां तें फ्राय करपा दवरता. तें गरम जालें मगे फ्रायींग पॅन. आतां घालता अशें करून. तें सगळें घायलें. ओके, आतां फ्राय कोता. स्लो फ्लेमीचेर दवरून फ्राय कोता. टर्न केलें आतां. अशें करून जालें, बरें टर्न केलें. बरो रवा लाय आनी फ्राय कोराय आनी कोरिएंडर हेंग मसाला लाय तेन्ना कोरिएंडर लायल्या पुरो. ओके, बरी आतां कुल्ल्यो जाल मुगेल्यो रेडी टू सर्व. फ्लेम ऑफ कोता आनी मागीर मेळटा. आयज आमगे जेवण ताल्ल्यां कडी, कुल्ल्यो रवा फ्राय आनी पिकल गेलो. सो आतां आमची येताय आनी मागीर मेळटा. ओके, शॅनॉन हाय मोट रे बाबा.